गोंय राज्याचे भाग्यविधाते म्हूण प्रसिद्ध आनी गोंय मुक्ती नंतरचे पयले मुखेलमंत्री सर्गेस्त बाबूसाहेब बांदोडकर हांचें हें समाधीस्थान. तर आज आमी आसा पणजे मिरामार दर्यादेगेर. गोंयच्या सर्गेस्त मुखेलमंत्र्याची समाधीस्थान हांगासर आमकां पळोवपाक मेळटा. ही जावन आसा 1973 ह्या वर्सा पयले मुखेलमंत्री बाबूसाहेब बांदोडकर हांच्या निधना उपरांत 1974 ह्या वर्सा तयार समाधीचें स्थान. 2 वर्सां फाटीं ह्या समाधीचें नव्यान सुशोभीकरण रिनोवेशन करपाचें काम गोंय सरकाराच्या वतीन सुरू जालें. गेले 2 म्हयन्यां फाटीं एका कामगाराच्या अपघाता नंतर जरा ह्या कामाक ब्रेक लागिल्लो, पूण सद्या आमकां दिसण्याक येता मेटल स्ट्रक्चर इन्स्टॉलेशन वर्क, धातूच्यो संघटीत कामांनी बसोवपाचें काम नेटान सुरू जालां. ह्या समाधीचें काम बेगीच्या बेगीन पुराय जावन गोंयच्या लाडक्या आनी सर्वप्रिय अशा सर्गेस्त मुखेलमंत्री श्री दयानंद बाळकृष्ण बांदोडकर, जनतेचे आदराचे बाबूसाहेब बांदोडकर हांकां आर्गां ओंपपाक लोकांक बरी सुंदर आनी शांत समाधीस्थान नव्यान उपलब्ध जावचें हीच ईश्वरचरणी प्रार्थना. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.